जीण एक खेळ मनशां खेळूंक आसा सकडांनी. जीक थोडे पावती पूण सासंक आसा सलवणी. जीण एक पयण मनशां वचूंक आसा सकडांनी. फुडें कितें लेणा पूण सांडूंक नजो पातयेणी. कोण आमची कोण पेली नाका लेका. हांव तुमचो तूं आमचे एकवोट्या लोका. गूड गूड. बरी आसली. बरें जालां, बेस्ट. बारीक बरी आसली. बरी आसली, बारी बरी मुवी. एक समाजेक एक बरी मेसेज दिवचे तसली मुवी असली मुवी आनी एज बरी बरी आसा. चाले. फर्स्ट क्लास आसा. बरी जालें, बरी जाली. मस्त उपरांत एक हांसूंक आसा, इमोशन आसा, पुरो आसा. बरें, बरें जालें, लायक. या, बरी जाली, बरी म्हणली. मस्त बरी आसली मुवी, मस्त बरी लागली. लास्ट आनी पयलीं हांसूंक आसलें वय, मागीर मस्त बरी जाली. रडोंक आयलें, हांसूंक आसलें, रडोंक आसलें. आनी आमची दोगां काजन्स आसले, तांचे रोल आसले. म्हाका मस्त खोशी जाली ह्या कुवेटान हें फिल्म पळोवचें भाग फावो केलें. देवाक अर्गां दिता. ऑल the best म्हाका. ओके. बरी जाली मुवी आनी बरी स्टोरी आहली, बरें सस्पेन्स आहलें आनी बरें सिनरी पळोवंक मेळ्ळी आनी जे आमी उमताव तेंत आमी लुमताव. सो ती एक बरी स्टोरी, बारी बरी लागली. एक म्हळ्यार आदल्या टायपाची एक मुवी आनी स्पेशली अंगविकल भुरग्यांक एक बरें करून तांणी एक मेसेज दिला. सगळ्या म्हळ्यार सगळ्यांक भुरग्यांक कशें लागलें? बरें जालें बाबा, बरें. मस्त बरी जाली. चिंतुरा हें फिल्म फादर पूण आमचें इमॅजिनेशन दुसरेंत आसलें, बट मुवी एंड अप जाली मस्त इमोशनल जालें आमकां. मस्त बरी आली स्टोरी. ओके. ओके, देव बरें. कशी जाली? बरी आहली, सगळ्यांक सगळ्यांनी पळोवची आसली बरी मुवी. बरी आसली. मुवी मस्त बरी आहली, मस्त टायम पास जालो. आनीक कॉमेडी आसली तितून आनीक मस्त सिनरी पुरा बरी आहली तितू पळोवंक. बेस्ट जाली, बेस्ट आहा मुवी. Thank you. Movie बरी आहली. Something. It was very good. Thank you. कशी लागली मुवी? सुपर, सुपर मुवी, बरी जाली. गुड गुड गुड. कशी लागली मुवी? बरें लागलें, व्हेरी नायस. बरी आसली मुवी. मस्त लास्टाक इल्लें हें आसलें, काले डिफरंट काले टॉपीक आसलें, इल्लें बेजार आसलें, बट बरी आसली मुवी. कशी लागली? सुपर, बरी मेसेज आसली. सुपर सुपर सुपर. कशी लागली मुवी? कशी लागली? मुवी बरी आहली, मस्त इमोशनल आहली. लास्टाक एंड जाता बरी आहली. मागीर म्युजीक आनी सिनरीज, ते ग्रिनरी आनी पुरा गांवचें पुरा मस्त बरें आहलें. प्रकाश बाब, कशी लागली? बरी जाली. लास्टाचें सीन भारी बरें आसलें आनी ताले भुरग्यांक पळयल्ल्यान मात्र तांकां भुरग्यांक कळटा भुरग्यांक कशें वाडोवचें म्हणून. That is a true father. बरी आसली, बरी जाली. कशी लागली मुवी? बारी बरें आसलें फिल्म. बरें मनाक इल्लें दुखी भोगलें अशें, तितलें बरें आसलें. तातूंत म्हज्या भावजी आसा, जिओ डिसिल्वा. बारी बरें जालें acting. It was really nice. It was really emotional. Movie बरें आसलें एक्चुअली. कशी लागली movie? Oh, fantastic. Enjoyed the movie. बरी मुवी, समथींग डिफरंट आनी एक मेसेज आसा अंतून. So second half was really good. Yeah, so Nillu आनी सर पंगडाक, it was a wonderful job. Thank you. Good good, amazing. Very nice movie. बारी बरी आली मुवी. फस्ट पार्ट बरें हांसले आमी, लास्ट पार्ट बेजार जालें. मात्र बरी मुवी, बरी एक लिसांव आसची. सगळ्यांची एक्टींग बारी बरें जालां. मस्त बरी आहली मुवी. बरी आसा मुवी. बरी आसली, बारी इमोशनल मुवी. फिल्म बारी बरें आहलें, इमोशनल. स्टार्टींग पळोवन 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 रात लास्ट जातना रडोंक आनी रडल्यात सडावत पुरो रडल्या बरें दिसता म्हाका. तशें फिल्म बारी बरें आहलें आनी सगळ्यांचें एक्टींग सुपर आहलें. देव बरें करूं. Was nice and very emotional movie. Thank you. बरें, नायस, बरें. सुपर सुपर सुपर. मस्त बरें आसलें मुवी. लायक मुवी कोंकणी कम्युनिटीक आनीक चड येयचे. ओके, बरें. बरें आसलें मुवी, अशें इजिंच मुखार. सुपर सुपर मूवी. बारी बरी आसलें मुवी. मस्त बरी आसली, मस्त रडल्या. बरी आसली. नायस मुवी, बरें आसलें. ओके. गुड मेसेज, बरी मुवी. बरी आसली सगळ्यांनी नाईस, नाईस मूवी. बरी आसली. नाईस मूवी. सुपर. मूवी बरी आसली. मागीर इल्लें इमोशनल लास्टाक इल्लेशें. सुपर. बरी आसली, मॅसेज बरी आसली. Thank you. It's nice movie. बरें आसलें, सुपर मुवी. बरें आसलें पिक्चर, बारी बरें आहा. बरें आसलें, emotional. Very nice movie. Everybody can enjoy it. Even children can enjoy it. मस्त बरी आसली मुवी. मस्त बरें मॉरल आसा. सगळ्यांनी येवन पळयचें. अशे मुवीज आनी की आमच्या सोसायटींत येचे. Thank you. बरी मुवी, बरी मॅसेज आसलें. बरी आसली मुवी, बरी. Nice, nice picture, nice. Nice movie. बरी आली, मस्त बरी आली. बरी आसली, बरी आसली. बरी आली, सुपर आली. बरें जालें मुवी. हां, एक बरी आसली आनी बरें लिसांव नेल्लो न्हू जायते नाटकुळे केले आतां आनी हांसयले आतां, पूण ह्या मुवी मुखांतर आमकां एक लिसांव सांगलां बरें, हर एक बापाय विशयांत आनी करचे कश्ट वावंट. आं, तशें बरें आसा मुवीज. सगळ्यांनी पळोवची तसली एक फॅमिली मुवी. बरें बरें निर्देशन केलां, बरें रचलां, बरी काणी. आं, बरें आसलें. सिंगींग सिंगींग बरें आसलें, सगळें बरें आसलें. हय हय, बरें एक्टींग बरें आसात, बरें आसात, बरें केलां. आं, सर्वांचेर देवाचें बेसांव, बरें लिसांव जाय. Thank you father. Father, कशी लागली तुमकां मुवी आयची? मुवी पळोवंक बरी लागली. माय डियर फादर खास आत्मीक बापायचेर, सुमारशा बापायचे आटे विटे, तांची काणी वेगळ्या रितीन पळोवंक मेळ्ळी. मागीर दोन तीन नमण्याची कोंकणी आयकूंक मेळ्ळी, बरी खोशी जाली. ताच्या उपरांत लोकेशन्स बारी बरें आनी मस्त होमवर्क केलां सिट्युएशन्स आनी क्रिएट करचे खातीर. तशें गांवांतच एक भोंवून ही काडिल्ले बरी बगलें. मस्त अपुरबायेचें फिल्म, सगळ्यांनी पळयचें जाल्लें फिल्म. देव बरें करूं. Thank you. Thank you, thank you father. आमच्या मदगत आसा केसीडब्ल्यूचो अध्यक्ष प्रकाश पिंटो. मुवी बरी पळयल्या आनी बरें करून पळोवन आसलो. हांवें पळयल्या ताका, कशी लागली म्हूण विचारया. मुवी भारी बरी आसली. सो कोंकणी मोगी लागीं एक विनंती की बरी मुवी आसा. नेल्लो पेरमानूर तशेंच आमच्या कॉमेडी कंपनी पंगडान बरी एक मुवी आमच्या कोंकणी समाजेक दिल्या. ही मुवी कुवेटच्या सगळ्यांनी पळयची म्हणून तुमचे लागीं एक खालती विनंती. मुखल्या हप्त्यांत दिसाक दोन शो आसतले. ओझोन सिनेमास कैतान हांगासर आसतले. हे शोज तुमी चुकोनासतना पळया आनी कोण आमचे मंगळूरकार मुवी काडटात तांकां आमी एक दिवचो तेंको जावन आसा. हो आमी हे मुवी पळयिल्ल्यान तांकां एक सपोर्ट जाता, पूण तांणी आमकां समाजेक समाजान कितें पुरो चलता तें पुरो ह्या मुवीन आमकां दाखोवन दिलां. हें पळया, दयाकन परतून येया आनी ही मुवी पळोवन मुवी सक्सेस करा म्हणून तुमचे लागीं विनंती. तशेंच मुवीचें सांगचें जाल्यार बारी बरी आसली मुवी. मुवीची स्टोरी बरी आसली. आमी गांवांत ल्हान आसतना कशें पळयताल्या ह्या मासली धरचें आनी आमची भुरगीं आतां गांवांत येता, आमकां ते खोशी जाता थोड्यो सिन्स पळयतना. इवन भुरग्यांक आनी बरी सांगिल्ली मुवी आसा आनी स्पेशली ते स्पेशल के स्पेशल भुरग्यांक आनी पळयतात ती स्टोरी काळजाक लागची तसली स्टोरी आसली. तशें बरी आसा ओवरऑल मुवी, बारी बरी आसा. देव बरें करूं. तुमकां देव बरें करूं, केसीडब्ल्यू की देव बरें करूं. रोशन क्वाड्रस ह्या पिक्चरा खातीर मस्त वावंट काडून ताणें काडल्या. सो कशी लागली म्हूण विचारया. कशी लागली तुमकां माय डियर फादर मुवी? भारी बरी आसली. एक डिफरंट स्टोरी म्हणयात. मागीर सगळ्यांच्या म्हाका बरें लागलें ताचें कास्टींग देखून सगळो रोल एक एकल्यांक सूट जातात. मागीर डिफरंट टायप तुका एक मदें कांय बोर म्हूण तुका भोगना. लास्ट म्हणसर इंट्रस्टींग, मागीर एक सस्पेन्सा बरीत म्हणयात, एक डिफरंट कायंड ऑफ स्टोरी. मागीर तातूंत बरें अशें बरें एक खालें सामाजीक मौल्या विशयांत बरी स्टोरी, बरी मुवी, हर एकल्यांनी पळयची जाल्ली मुवी. Thank you, देव बरें करूं. आमच्या मदें आसा विल्सन डिसोजा. ह्या मुवी हांगासर येवंक एक कारणा करता म्हळ्यार कांय चूक जावची ना. मस्त वावंट ताणें ह्या मुवीच्या फाटल्यान मुवी कुवेट हाडूंक ताणें काडल्या. हाचे तावन न्हू आतां मुवी कशी जाली म्हूण आयकुया. कशी लागली तुमकां विल्सन बाब मुवी? फाटल्या चार मुवीक आमी आसून आसून एक चार न्ही, तिसरी मुवी, हे चवथी मुवी आसून एकदम उडून उडून भायर येतले. पूण ह्या मुवींत एक आसून येवना जाल्यार एक एक डिफरंट फिलींग भायर आयल्या. कित्याक एक एक बापूय बापूय म्हणलें एक डिफरंट अँगलार कशें दाखोवचें म्हणून आनी एक बरी एक स्टोरी काडल्या नेल्लूक. नेल्लूक हांव शाबासकी पाठयता. एक डिफरंट खंयचे आमचे परिसरा विशयांत जावन ह्या मनशाच्या जिणे विशयांत जावन मनशा भुरग्यांचें देणें, थोड्यांक भुरगीं जोर आसता, थोड्यांची भुरगीं पाप, थोड्यांच्यांक स्पेशल एबल्ड भुरगीं जल्मतात. सो कशें हँडल करचें, कशें बरें हँडल करचें म्हणून एक मॅसेज दाखयला ताणें. आनी एक समथींग डिफरंट इन कोंकणी. अर्ली मुवीक आमकां जाय जे आमच्या कोंकणीक डेफिनेटली अर्ली मुवी जाय जे, कित्याक आमी येदोळ पळयल्ली मुवी आमी पुरा कॉमेडी कॉमेडी म्हणून वेतले. कॉमेडी जाय जे, खंडीत जाय, आमकां हांसोंक जाय, पूण अशें जे ओट्टूक आमच्या जिवनाक एक गरज असो संदेश खंडीत जावन दिला म्हूण म्हाका भोगता. त्या देखून हांव हे मुवी आतां सुमार जाणांक हांगा मस्त जाणांक काळजाक लागल्या. हांवें दोगा तेगांनी सांगतें आयकलें, बारी बरी मुवी म्हणून. सो हांगा कुवेटच्या लोकांक म्हजें एक अपील कितें म्हळ्यार खंडीत जावन एक पुटी तरी येवन पळया. ह्या थिएटराच्यान ऑलरेडी सांगलां, आमी एक लोक आसा जाल्यार आमी एक आनी ह्या 2 हप्ते खंडीत जावन दवरता. देखून तुमचे कडेन कांतली विनंती की पळया आनी सपोर्ट करा. अशे मुवी कडेन आमी सपोर्ट केल्यार मात्र तांकां निर्मापकांक मुवी काडूंक जातात. खंडीत जावन देव बरें करूं आनी hats off to Nillu Permanur. तुकाय देव बरें करूं. Movie nice movie, very nice movie. बरी आसली. बरी आसली मुवी. तुमकां बरें आसलें, मस्त इमोशनल आसलें लास्टाक, बरें आसलें. Very good movie. Very fantastic movie, nice. Good story. हां, बरी. एकदम बरी आसली. It was a good movie. बरी आसली, nice. Good movie. Nice movie uncle. Wow Nellu super अपुरबेची movie. 90s वचून आयलो पाटी आनी story, acting, direction, everything super. Hats off, सलाम नेल्लू पेरमन्नूर, जय हो. Thank you. बरें जालें. Thank you Nellu for wonderful movie. It was good. Very emotional ending, very touching. Good movie, बरी आली movie, nice. It was really good. My dear father movie बरी लागली. नेल्लू पेरमानूर कोंकणींत नाटकांत एक नांव उंचलें नांव. आतां ताणें मुवी की गेलो आसता एक उत्तीम मुवी ताणें आमकां दिल्या. कोंकणी समाजेक एक अर्थभरीत एक मुवी दिल्या. मुवींत जावं सिनरी, स्टोरी आनी कॅमराचें वर्क आनी बारी बरें जालां. तशेंच मुखल्या दिसांनी ताजे तावन आनीक बऱ्यो बऱ्यो मुवी आशेता आमी. देव बरें करूं नेल्लू, अशी एक मुवी कोंकणी समाजेक एक दिल्ल्याक देव बरें करूं. फादर बारी बरी मुवी नेल्लू पेरमन्नूर हाणें आमकां दिल्या. बरी सिनरी, 1980 व्हरता आमकां ती मुवी. कोंकणींत एक अव्वल मुवी म्हणयेत. बरी काणी आसा, बरो संदेश हातूंत आसा. देव बरें करूं नेल्लू आनी टीम. कशी लागली मुवी? मुवी बारी बरी आहली. सुरूक कळना पूण मागीर बारी इंट्रस्टींग आहली मुवी. बरें जालें आनी फादर आनी असो मिनींगय बरो कळ्ळो.